दादबाब जुलै 9 रिट क्लासीक 50 वर्सां जाल्ले आहा. तुमकां कितें सांगचें दिसता? 1976 9 जुलयाक हें कॅफे रीज हांवें स्टार्ट केलें. ताका 9 तारखेर जुलयाच्या 50 वर्सां बसताय. आनी ह्या 50 वर्सां भितर म्हजे भाशेन हांवें खूब हें केलां, हिम्मत करून म्हजो आतां धंदो बरो हळू हळू वयर सरत आहा. आनी हांव सदमतां हेजे फुडें आमचो धंदो वयर सरतलो. कित्याक धंदो करपा सोंपो पूण धंद्याचेर तुजें लक्ष ना जाल्यार तूं धंदो चलोवंक शकना. हो धंदो केलो म्हणटरीच तेजेर पुराय लक्ष दिवंक जाय, पुराय तेजें हें दाखोवंक जाय आनी तेन्नाच तुजो धंदो तुज्यांनी बरे भशेन चलोवंक जातलो. नाजाल्यार मदें मदें तो बंदूय पडोंक शकता. ताका लागून हिंगा तुवें धंदो चलयतना लक्ष दिवपा जाय. समज तुका 1000 गिरायक जालें वो 500 रुपये फायदो जालो, तूं 900 रुपये मोडूं जायनाय. तुवें मोडटा जाल्यार 100 रुपये मोड, 400 उरोवंक जाय. कित्याक फाल्यां तुका तो वेपार हाडचो पडटा, हें हाडचो पडटा, पयशे आस म्हणटा तुवें कशें मोडूं जायना. आनी कशें जर मोडलें आनी हें केलें जाल्यार तुजो धंदो लॉस. तो मागीर धंदो तुजो गेलो, तुवें धंदो सोडून तुवें घर बसचें पडटलें. त्या लागून म्हाका दिसता धंदो करपाक सोंपें न्हू. केलो म्हणटरीच तेजेर लक्ष दिलें जाल्यार धंदो करूंक सामको सोंपो. तुजें लक्ष तेजेर पुराय आसूंक जाय, कळ्ळें. आनी मुगेलें त्या भशेन हें चल्लां आनी ताकाच लागून हांव आजून सक्सिडा 50 वर्सां. आतां फुडलीं म्हज्यान सांगूंक जायना. आज लागून तशें आहा, लोकांची म्हजे कडेन बरी आमिजाद आसा. लोकूय आमकां बरो हें करता आनी आमी लोकांक येवकार दिताय. दादबाब 50 वर्सां फाटीं जेन्ना तुमी प्लेस चूज केली हांगांतल्यान आपूण एक बिझनस स्टार्ट करतलो म्हणून, हीच प्लेस कित्याक लागून चूज केली तुमी? कितें आहा, जेन्ना ही हें बंद आसली तेव्हा हे प्लेस म्हणजे थिंगा पयलीं धंदो आसलो तो बंद करून 2-3 जाण गेल्ले. आनीक ते म्हाका सारकें म्हणजे म्हज्या भावान म्हाका दाखयल्लें हें तूं चलोवंक शकता जाल्यार तूं चलय म्हणून. आनी त्या भावान म्हाका हिंगा हाडून सोडटरीच हांवें ते हाती घेतले. आनी हाती घेतरीच आतां हांव म्हगे धंदो चलोवंक जाय न्हू. पुराय धंद्याचेर लक्ष दिलें. धंद्यात कशी चलोवपाची ती पद्दत थोड्या दुसऱ्या कडच्यान हांवें घेयली. बाबा कितें केला काय जाता. 2 म्हजे फ्रेंड त्या टायमार आसले, तेमी म्हाका बरो हेल्प केलो. एक पुटूस गुदीन जासीद म्हणटाय, ते जासीद पुटूस गुदीन म्हणटाय. आनी दुसरो एंटनी जॉर्ज फोंड्याचो आनी गुदीन म्हणटा सांतिंचो. तेंचे कडेन म्हाका मातशें हें मेळ्ळें, बाबा हो धंदो करता जाल्यार तुवें अशें करूं जाय, तशें करूं जाय. आनी तेंचे हें घेवन म्हणजे तेमी मोराली सपोर्ट केलो म्हाका. नो पयशांनी नो आनी कांय न्हू, मोराली. आनी ती सपोर्ट करतरीच हांव म्हजे तरेन म्हजी हिम्मत करून मागीर आतां म्हगे भुरगीं करताय म्हणटा ती हिम्मत करून स्टार्ट हांवें केलें. आनी ते आज मेरेन करून म्हजी आज 50 वर्सां जालीं. म्हाका अभिमान दिसता सांगून तुमकां. 50 वर्सां हांव येयल्ल्या कितले जाणाले धंदे पळयले. 5 वर्सां थोड्यांक तगलें ना, ते तेंचे हेणी आसतले, म्हाका कांय खबर ना. आनी कितें आहा, तूं धंदो केलो म्हणटरीच तुका इगो आसूंक जायना. आनी चॅलेंज आपणाक चॅलेंज करता तेका तेवूय आसूंक जायना. तेगे धंदो आपूण बरो चलयता आनी तेगे धंदो आपूण आड उडयतलो तेवूय करूं जायना. कितें चॅलेंज म्हणटा केन्नाच करप ना. चॅलेंज म्हणली भिकेची भंय, समजलें ना. चॅलेंज करप, दुसऱ्या पाड घालून चिंतप म्हणल्यार भिकेची ती भंय, तूं ऑटोमॅटीक भिके पावता. त्या खातीर तुज्यान जात जाल्यार तुगेलो धंदो चलोवपाक तसो चलयतो, लोकांचे धंदो कर, तेजी तुवें तोखणाय करूंक जाय. तेन्ना तुजो धंदो बरो चलोवंक शकता. नाजाल्यार म्हगेलो बरो धंदो चलता, तेगे सारकें ना मरे, तेगे हें मरे तें रोंग अशें केल्यार उलयल्लो सोंपता, कळ्ळें ना तुका. त्या खातीर आपणालो लक्ष दिवन धंदो आपणान चलोवप आनी जात जाल्यार दुसऱ्याकय तुवें बरी मत दिवप. बाबा ह्या भशेन केलें जाल्यार तूं ह्याच भशेन जावंक शकता. आनी असलें म्हगे खूब जाणांक सांगणें हांवें अशें सांगलो कडेन आहा, कळ्ळें ना. केन्नाय तेगे वांकडी बूत केन्नाय दिलो ना. आनी ते मुगे ते रक्तांक ना, कळ्ळें ना. म्हणटरी 50 आतां हांव
36 वर्सां हांव कोंकळे आसलो. जल्म गांव मुगे कोंकळे, कर्म गांव म्हणजे पणजे. जेन्ना हांव पणजे पावलो आनी हे मुगे स्टार्ट केले तेन्ना सावन हांव सक्सीड जावन आतां हांव हे टायमार पावला. खरें म्हणल्यार हो कर्म गांवान म्हाका बरो साथ दिला. कितें हिंगा येयलो म्हणून हांव इतलो वयर पावोंक शकलो अशें म्हणून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. कळ्ळें? आजच्या डेटीक तुम्ही गोंयान एक टॉप रेस्टॉरंट जावना. जेन्ना तुम्ही 50 वर्सां फाटीं स्टार्ट केले त्या टायमार थोडे टॉप आसलेले आसतले. ते खंयचे आहा आनी कितें कॉम्पिटिशन आसलें तुमचें? पळय, कॉम्पिटिशन म्हणचे हांव केन्नाय चिंतलो ना. एखादें करूं सोदीत आसतलें. सोदलो जाल्यार हांव तेजेर लक्ष दिनासलो आनीक म्हाका तें पडोवन गेलो ना. कॉम्पिटिशन आनी म्हाका सैरीक म्हणटी केन्नाच ना आनी तितून बारीक लक्ष हे हेजेर दिना. कोण कॉम्पिटिशन करता करीत रावन दी म्हणून मुगे धंदो लक्ष दिन हांव करीत रावलो आनी तें करीत रावलो म्हणून हांव हे टायमार हेजेर हांव हे स्टेजीर पावूंक शकलो. सो सद्याक तुमचे मल्टिपल रेस्टॉरंट्स आसा पूण खुबशे जाणांक खबर आहे तुमचे फर्स्ट आउटलेट म्हणून. हय. हाचो प्रॉपर एड्रेस तुम्ही सांगू शकता? कितें एड्रेस ना तशें कांय ना तें. पळय कितें आहा, हांव जेन्ना हांगा आयलो न्हू आनी जेन्ना हांवें जेवण स्टार्ट केलें सांगता तुका, पयलीं आमची मिसीस घरा आसताली, भुरगीं घरा आसताली. हांव जेन्ना 9 जुलय स्टार्ट केलें ते 9 जुलयाक स्टार्ट करतली म्हजी 4 भुरग्यां. व्हडली म्हजी पयली 8वी आहली, तेजेर लायटनींग पडोन कोंकणी ती एक्सपायर जाली. 3 म्हयन्यांनी हांव 3च म्हयन्यांनी ती तारीख आहली 29 सप्टेंबर आनी तेगे बर्थडे डेट 30 सप्टेंबर. तें म्हाका एक हें जालें. कळना? आतां म्हाका दिसना तेजेर तेणेंच बरें म्हाका मागोवन धाडलें आनी बरी आमकां जेवण दिलें म्हाका खबर ना आनी तेजे फाटल्यान जालें. मागीर कितें जालें 77 म्हजी व्हडली जालें ते चेडवा फाटल्यान मुगे व्हडलो चलो धाकलो तेका हांवें पणजे हाडलो आनी एडमिशन केलें तुजें आमच्या हिंगा डॉन बॉस्को स्कुलान. डॉन बॉस्को 7वी थिंगा जालो. मागीर तो देपे BSc केली, MCA केली, MBA केली आनी मागीर तो तेन्ना जॉबाक लागलो. तेन्ना हांव पयलीं आतां न्हू. मागीर दुसरो चलो म्हजो राजेश, ताका 78 हांवें हाडली ना. कित्याक तो थिंगा फोर्थ आहलो, मराठी फोर्थ ती कंप्लीट जावपाक ताका टायम लागलो आनी तेजे उपरांत तोवूय मागीर हांगा येयलो. जेन्ना व्हडलो चलो म्हणजे डॉन बॉस्को वचत तेन्ना टायम मेळटा तेन्ना तो म्हजे घरल्यार रावप म्हाका हेल्प करी. बरोच तेंप केलें ताणें. म्हणजे कॉलेजी वयता पसून तो येवन वचून म्हणजे वाचूच करून आपणा भाशेन हेल्प करी. आनी हांव येयलें तेन्ना तूं सदमोशी मुगे रूम आहलो काय म्हणून हे पळय हें वयर देंप्याचें रूम आहले, देंप्याचें पेसवाल रावप वयर हिंगा सांगता येता वयर देंप्या मला बोट आहली तुमची बोट आहली ते रावप हिंगा आनी ते कडेन आमी थिंगा न्हिदर राती बितीचे आनी थिंगा जायते जाण भुरगीं रावोन कॉलेज लोक केला हे हितून रावोन आनी तितून हांव चलो रावप. हें 1920 ते 77 नोव्हेंबर लोगो. कळना? मागीर मागीर मिसीसे हाडले. मागीर मिसीसे हाडून आमी सांतिनीच रावूंक लागली. तेन्ना मागीर आमी हें जालें. मागीर आमची सगळी फॅमिली थिंग रावूंक लागली. पूण खरें म्हणल्यार पयलीं हें चलयता तेन्ना हांव पयर न्हिदो रूम नासलो. कित्याक तितलें आमगे गदगद नासलो. आमगे भशेन आमी हें करी तुका दिसतलें तूं आनी ही न्हिदो काय म्हणून हिंगा. त्या टायमार ती म्हाका पला चल्ली ती आवडी ती न्हू ती RCB ती तेन्ना आमगे भशेन आमी न्हिदो ती आमकां व्हडली पलास अशी दिसत. कित्याक तितलीच ताक आहली आमची थिंगाच न्हिदपाची. कळना? आमी व्हडली हें नासले तेन्ना आनी ते हेजेर आमगे फुडें बरें जायत गेलें आनी आतां बरें जायत आहा आनी बरें जावन 8-9 रेस्टॉरंट आमचे जालाय. आतां ते सगळे आमचो राजेश मुगे धाकलो चलो पळयता आनी तेगेले आनी जायत विचार आहा आनी करपाचो आनी तो चलो म्हाका पुराय खात्री आहा तो डिसिजन घेता ते रायट डिसिजन. कित्याक तितली ताका ताक आहा तितली ताका समजणी आहा
आनी समजोणान तो खंयची लुगारा खंयची वस्त घालो गायलो जाल्यार आमकां बरी चलतली तिवूय ताका बरी नॉलेज आहा आनी तो केलो म्हणटरीच म्हणजे ताका सपोर्ट आहा फाटाफाट हांव आहा कळ्ळें. आतां म्हणजे 9 रेस्टॉरंट आहाय 9 रेस्टॉरंटां वचों पावना 9 रेस्टॉरंटां वचों पावना पूण 9 रेस्टॉरंटां दिसा एक नाल्यार 2 म्हगे फोन आहाय थिंगा कितें आहा कशें चलता कितें जालां हें कशें जालां नुस्तें कशें पावलां हिंगसानूच नुस्तें आमी पावयताय पणजेसान सगळे मडगांव तूं हिंगा कालांगूट सगळ्याक पणजेचें नुस्तें पावयताय न्हू आमी मडगांव बी घेयनाय आमी नुस्तें सगळें बाजाराक घेताय पणजेच्या आनी ती 5-6 जाणां आमकां नुस्तें सप्लाय करपा मनशां आहाय आनी त्या भशेन आमी चलता कळ्ळें. सद्या आज लागून म्हणजे देवाच्या आशिर्वादान मनशांच्या सपोर्टान आमचो वत बरो चलता. मनशां सपोर्ट ना नाल्यार तुगे धंदो ना. मनशां तूं लागीं घेवंक शकना तांकां तूं धंदो करूंक शकना. मनशां तूं इन्सल्ट करूं जायना तांकां जाय तितले लागो हाडूंक जाय तेन्नाच तुजें बरें जाता. आनी हें म्हजी हे कितें म्हजी गिरेस्तकाय लोकां एकठांय पळय हाडटा लोक म्हजे बरो करून चलता लोक म्हगे गिराक म्हूण येता तीच म्हजी गिरेस्तकाय. पयशे फाटल्यान पयशे जायत पूण ती फाटल्यान हें आसताला पयशे जावंक शकता आनी तेंच म्हणजे तेंच धोरण घेवन हांव चल्लां. मागीर सिमीट घातली सिमीट वर्सां तुजें काम चालू मागीर हांवें हे मागीर हे वयले काम चालू तें आमी येता संडास ना आनी संडास बाथरूम येवन गेलो जेवण करपाची जागो हे म्हणजे नुस्तें जेवण सगळें करपाचो वॉलुरा साफ सफाई करपाचें संडास मिंडास सारको सगळो स्टॉक दवरपाचो हें मागीर हांव करीत रावलो म्हणजे हें पयलीं नासलें तें करीत आज ह्या हेजेर पावलो. तेव्हा फिश थाली तुमची खूप फास्ट सेल जाता तो चड जाता. तूं म्हाका मातशी फिश थाली तुमी एक्सप्लेन करता कितें कितें आसता तें. ही आमची रायस ही आमची हुमण म्हणजे आमी केन्ना सुंगटां चड सुंगटां हुमण करताय. ही पातळ भाजी ही तिसऱ्यो ही सुंगटांची किसमूर सुक्या हें आमट तीख हें फीश आज आमचें फीश आहा तें चणाक आनी सोलकडी हो हें आमचें तर तुमच्या गल्ल्याकडे आमी एक फोटो पळोवंक शकता एक ओल्ड फोटो आहा तो ते कोण ते लेफ्ट सायडीन आहा ती म्हजी व्हडली चली तुका आतां सांगला हांवें ती एक्सपायर्ड जाली म्हणून तो 8वी आहले तेन्ना 12 वर्सांची. दुसरे मदीं आहा तो आमगे बापूय पुलीस डिपार्टमेंटा आहलो ते पयलीं आनी तो पुलीस डिपार्टमेंटा आहले कडेन तो आपणान जॉब करी आनी तो केले कडेन तो कुर्ताडे आहलो सत्याग्रह म्हूण येयल्ले सत्याग्रह येयलो म्हणटकीर तेणें तो प्रिमियर काप आहलो. सत्याग्रह येयलो म्हणटरीच तेणें तेजेर व्हडली एक्शन घेयली ना. सत्याग्रह म्हळ्यार तांकां मारून बोडोवन उडोवपाक म्हगे बापूय न्हू तेणें मनीसपणान तांकां कांयच त्रास केलो ना आनी ताकाय मायज मेन स्वतंत्र म्हण तेजे अनुभव आहलो कित्याक तो जाणा हें गोंय आहा तें दुसरी राज्य चलयता म्हणून पूण तो जॉब आपणा पोटा लावन करी मागीर त्या कामाक म्हजी बाप्पायक कळ्ळें ट्रान्सफर केलो 1948 24 वरां भितर हो तांकां बेदी आनी वो डावट लागून तांकां आनी तो पणजे येयलो सेकंड ग्राड शिकलो तो मराठी चवथी आनी थिंगा येतरीत 1950 वर्साक त्यांनी रिटर्न एग्जाम दिली पासय जालो
PI म्हणून कळना हय पासय जालो PI म्हणून आनीक तो घरा आहलो शेनवार दीस सिताराम म्हणून ते ऑल इंडिया रेडिओ बोले सिताराम म्हणून तेंचे घर आहले थिंग तो JE बी थिंगा तेगे बापाय कडेन गाडी आहली देसाय 5 साल म्हणून ते बरी गाडी घेवन गेले आमी तेन्ना ल्हान 8-9 वर्सांचे आनी सांगलें देसाय बाब तूं सुपशाप जाल म्हणून यो गाडयांत बसोन काडलो ते थिंगा हाडलो थिंगा हाडटरी सांजेची पार्टी वचोन तेणें आपणा ऑर्डर मागली ह्याच तरेन ते आतां त्या वाटेन हा पयलीं ह्या वाटेन हें आहलें पुलीस स्टेशन तेणें सांगलें तुगे डिपार्टमेंटल इन्क्वायरी आहा म्हणून डिपार्टमेंटा मुगे बापूय म्हणून तो शांत तकलेचो ते कितें जालें म्हणून खबर ना तेणें कदेल भितर जमनी मारली आपणाचेर इन्क्वायरी काय म्हणून आनी मागीर तो लीव काडला आनी घर गेलो थोड्या दिसांनी 8-10 दिसांनी तो परतोन येयलो आनी तेन्नेन ती कडेन गेलो तेन्नेन म्हणटा येवप येवं तेन्ना आनी आतां ते डिवॅस घेवंक जाय तेजे कडेन गेलो दा मी ऑर्डर म्हणून म्हणजे आपणा ऑर्डर दी पुर्तुगेज सांगलें तेणें आपणा ऑर्डर दी आपणा आपूण प्रमोशन जालें ती तेणें तेंच सांगलें ताका त्या दीस बापूय म्हजो रिजायन जावन हिंग गेलो आनी तेजी एज आसली तेन्ना 46 1905 म्हणटरी 50 म्हळ्यार कितें जाली 45चे तो रिजायन जावन गेलो आनी रिजायन जावन गेलो मातशें CN जावन टेन्शनान जावन तो 1953 एक्सपायर्ड जालो जेन्ना म्हाका 12-13 वर्सां कळना ही आमची काणी ती आनी ताका लागून आमकां मातशें खूब त्रास जाले मागीर आवयन आमकां बरी सांबाळ्ळें चवथो म्हजो भाव आतां तिसरो खाडया तो मागीर आझाद गोमंतकाक जॉयन जालो बापायक त्रास केल्ले आनी तितूंत आनी लावण्या एका जॉयन जालो तो आनी थिंगसान ते आक्रमण करूं लागले आझाद गोमंतकाक त्याची फाटाफाट हांवूय जॉयन जालो आनी हें आमचें जिवन चलत गेलें आनी मागीर इंडिपेंडंट जालो न्हू इंडिपेंडंट जातकीर हांव लग्नय जालो न्हू इंडिपेंडंट जातकीर 1976 हांव पणजे सर जेन्ना 50 वर्सां फाटीं तुमी हे रेस्टॉरंट स्टार्ट केल्ले तेन्ना आणकी खूब फॅमिलीन बिजनस स्टार्ट केल्लो रेस्टॉरंटाचो तो पूण कितें जातालें जेन्ना गल्ल्यान पयशे जावपाक लागले फॅमिलीनूच मागीर झगडी मागीर डिस्प्यूट मागीर दोग वाटे जाले मागीर ते बिजनस कंटिन्यू जावंक कोलॅप्स जाले तुमी कशें सर्वाय जाले हातून तेंच सांग तुका हें तूं सांगतें सामकें 100% खरें रेस्टॉरंट न्हू आनी जर बुसारी दुकान आनी कसले बिजनेस तेका लागून जेन्ना पयशे येयले गल्ल्या येयले म्हाका इतली फावो तुका तितली फावो म्हाका हें चड जाय तुका तें चड जाय अशें जेन्ना फॅमिली मदीं जालें तेन्ना बिजनेस कॉलॅप्स जाल्या कडेन हांवें खूब पळयलां पणजेचें जाल्यार हांव कितलीं नांव सांगूंक शकता हे 50 वर्सां भितर हांवें पळयलें तें केन्ना काबार जालां फॅमिली मदें हो घुसवट जालो म्हाका इतली फावो म्हणजे तूं रेस्टॉरंट म्हणनाका कसलो दुकान म्हूण तुजें आनी कितें चाये हॉटेल म्हूण आनी कितेंय म्हूण खंयचेंय आनी फॅक्टरी म्हूण खंयच्याय बिजनेसांक जेन्ना बिजनेस चलता पयशे येता ते सगळे भाव व्हड जाताय तो लग्न जाता तेका बायल सांगता आमकां अमकी फावो जाय तेगे बायल सांगता तेका अमकी फावो जाय ह्या भशेन खूब झगडी जावन बिजनेस कॉलॅप्स जाला कित्याक कॉलॅप्स म्हणजे तूं आनी थिंगा आनी सिमान मेळ उरना तूं कोणाच्यान हाडावंक जायना तें जालें म्हणटकीर तुजो धंदो काबार जावन कितलेच जाण गेले कडेन हांव पणजेचे लोक जायत जावन सांगूंक शकता पूण सांगलां तेंका बरें दिसचें ना कित्याक हांवें 50 वर्सां हांवें पळयलां हें कित्याक हें अशें जावप न्हू हें म्हगे एक मॅसेज आख्ख्या गोंयकारांक आनी आख्ख्या हिंदुस्तानाक असले बिजनेस तुमी बरे भाशेन सॉर्ट आउट करूंक जाय 4 जाणां बसून एकमेकाचें समजून घेवंक जाय कॉम्प्रोमायज जावंक जाय तेन्नाच तूं वयर सरता आनी कॉम्प्रोमायज म्हणटे म्हजो एक सामको विशय सारको फर्स्ट तूं कुंकळे वचोन वच आसल ना काणकोण सगळे वच कॉम्प्रोमायज म्हणटा एक विशय म्हजो कळना कोणा कडेन येता सगळीं कामां कॉम्प्रोमायज आहा पयलीं तो मागीर आयकय ना आयकय कारण थोडे बरें आयकलां ते सक्सीड जालाय ना आयकल ना ते कॉलॅप्स जालें आनी हांव सद्दां कॉम्प्रोमायजा पयलीं तूं कोणाकय विचारला तुका सांगतलें सर सद्याक आमी पळयत जाल्यार तुमच्या रेस्टॉरंटान आतां सुद्दां पळय खुबशे जाण येता तुमकां वळखीता भायर सरता आनी तुमकां वळखता आनी ते भायर सरता आतां तुमचे सद्याक 9 आउटलेट्स आहा आनी थोडे लग्जरियस आहा तुमचे सारके जेन्ना तुमी खंयच्या दुसऱ्यांच्या रेस्टॉरंटान वयता तुमी कितें पळयता पयलीं फर्स्ट थींग हांव पळयता आमगेलें तें किचन कशें आहा तें कशें चल्लां भुरगीं कितें करताय खाली इश्ट मांदेरपाची हें कांय न्हू किचन म्हणल्यार हांव रांदूं ना पूण थिंगा लिंप हांवूं ना सारकी ते सर्व
तुगेले लोकांक सर्वीस दिता येवं ना तें काम करपा म्हणजे केलें जालां पळयता आनी तेकाच ते म्हणटाय बिजनेस कळना. आणि म्हळ्यार शेफाक सांबाळप आनी वेटराक सांबाळप, शेफाचे आनी वेटराची झगडी असतात खंयच्या हॉटेलान जावं, तुमी कशें सांबाळा? तें आमी आसते तांकां हें जावपा दिनाय कळ्ळें. आमी केन्नाय तें हें जावपा दिनाय. आमी जाता तितली कॉम्प्रोमायज करताय, आण दवरताय, उबी करताय, तांकां सांगताय तूं हें करप तें रॉंग, तुवें तें केलें तें रॉंग, तूं शेफ जावं तुज्यानी तांकां व्हडलें हें करूं जायना, तुवें तांकां समजून घेवपा जाय आनी तेणेंय तुमकां रिस्पेक्ट दिवंक जाय. आनी अशें करून आमी तें सॉर्ट आउट करताय आनी खूब जाला. आनी मुगे तर तो राजेश चला तो ते हे कामां मुगेली पद्दतीन चलता. सेटअप करून नंबर 1 तो व्हडली घेवन बसना तें तांकां लागीं हाडटा. ह्या 50 वर्सान केन्नाय तुमकां एक गॅस्टाचे एक बॅड एक्सपिरियन्स सुद्दां आयला आसतलें, केन्ना केन्ना जाता, अशें कितें शेअर करूं शकता? हय तें तुका सांगता जायते हांव नांव घेयना तेंचे. खूब भाशेन मनीस आमकां मेळ्ळे म्हणजे अशें मेळ्ळे झगडी करप, तुज्या वेटरान हांगा सारकें दिलें ना ताट उडोवप आनी कितें करप. पूण आमी तितली वयर हेजेर गेलो नाय कित्याक तेन्ना आमचे पुलीस आसताले हे आसताले, एक फोन मारला तांकां भितर उडोवताले. पूण तें आमी केलें ना. जाता तितलें थिंगात आमी क्लियर केलां. कित्याक तो वेटराक कांयच गुन्यांव ना, बेश्टेच तेजेर घालप. हें आनी कितें करप, हें म्हाका सुबेदार दिलें तें सुबेदार, तें सुबेदार दिवं मेळना न्हू, तें दिन म्हणून तेजेर राग काडप. असले खूब एक्सपिरियन्स मेळ्ळा. तुम्ही अजूनही टाइम काढून तुमच्या खंयच्या ना खंयच्या आउटलेटाचेर विजीट दितात? दितात अरे दितात म्हणजे ते मुगे सामकें हितूक आहा रगता तें दिना आनी थिंगा वचना जाल्यार तुका हांव आनी थोड्या तेंपान मेळचोच ना. आतां म्हाका 86 जाली तें आसा म्हणून हांव आसा आनी तें चोवपा म्हणून थिंगाय मदीं कितें तरी मुगे एनर्जी वाडटा. सर जेन्ना तुमी इनिशियल स्टार्ट केल्ले 50 वर्सां फाटीं तुमी इतके ग्रेस नासले काय ना ग्रेस ती अरे कांयच ना. तुका सांगता हांव 2 बाटल्यो 3 बाटल्यो आनी हांव मुगे चालू केली कळ्ळें तुका. बरें तितू आनी एक सांगपा म्हणल्यार तुका काणी दिसतली. तितू मध्ये मुगे बरे फ्रेंड आसताले आनी तेंचे कडेन 4 पयशे आसताले. तिसरो मनशान येवन म्हजे कडेन पयशे मागले. आतां म्हज्याड ना पूण तेजें काम करूंक जाय. आतां तांकां धरी अरे 1000 दी 2000 दी. एक लुईस साफोत म्हणटा तो सांती स्ट्रीटचो आतां तो हिंगा आहा हिंगा ओल्ड गोवा कळ्ळें. तेगे थिंगा बंगलो बी आहा. ताका सांगप तो हेड सर्वेर आहलो हितून आनी तेगे भाव भायर आसता तेडे पयशे आसताले. असले हांव खूब जाणांक दिले. लोकांक लागून हांवें अशें केलां, म्हाका लागून हांवें अशें केलें ना. अजुनूय हांवें गेल्ल्या सो सद्याक जेन्ना जे आतां भुरगे जे बिजनसान चडटात थोडो मातसो कितें पयसो जायत जाल्यार ते पयशे सांबाळपाक पावना, वेस्टेज खूब जाता. तेच सांगता त्या जर तुगे आपणा बापायन जर 5000 जोडून हाडले तो 5000 हांव मोडटा जाल्यार कशें जातलें. आतां तुका सांगता हांव पयली पिळगी जाली. आतां मुगे राजेश म्हणला तो म्हणटा व्हडलो त्या बिजनेसान ना पूण तेजो पार्ट आसतालो पूण तो आपणाक सर्विसे लागलो. सेकंड पिळगी म्हणटी राजेश आनी आतां थर्ड पिळगी म्हणटी राजेशा चली. थर्ड पिळगी चालू आहाय आमचे. तुमकां एक लास्ट क्वेश्चन विचारता. तुम्ही बिजनसान खूब सक्सेस जाल्ले आनी तुमचें नांव खूब लोकांक खबर आहा, लोक मानता, रिस्पेक्ट दिता. ते लोकां कडेन ते म्हज्यान सांगूंक जायना. हांव बरो म्हज्यान म्हणूंक जायना. ना हांव तुमकां सांगता, कंटिन्यू करता म्हाजो क्वेश्चन. सो तुमकां इतको रिस्पेक्ट इतको फेम मेळलो. इन फ्युचर तुमचे प्लॅन्स कितें आनी कितें एक्सटेंड करतले कशें करतलो पळय. म्हज्या चल्या कडेन आहा राजेशा कडेन ना अशें म्हण न्हू. हांव म्हजी तितली आतां हें जायना. तें सगळें तेणी करप. आनीक म्हाका इतली गॅरंटी आहा तो जे पळय कितें करता तें 100% खरी म्हूण हांव समजता. आनी तो जाण करता म्हणजे तांकां म्हजें केन्नाय अडकळ ना. होच फुडें म्हणपा इतलेंच म्हजें हें जाता. तेज्या फुडें आनी कांय सांगूंक जाय. सर तुम्ही स्वताक कुणकोयचे रेजिडंट जावन आहात, थंयसर तुमचो आउटलेट अजून कित्याक येवंक ना? पळय तें आतां म्हजें मन सांगल्या भशेन हांव सांगलें 36 वर्सां कोंकणी उरलो तेन्ना म्हाका साथ मेळ्ळी ना, साथ दिली ना आनी हें जालें ना. आतां तेंच अजुनूय म्हजी मनां आसा. थिंगा आमी घायले जाल्यार आमी सक्सीड जातले म्हूण दुबाव आहा. दुबाव आहा म्हणटकीर आमी थिंग घालूंक हांव तरी म्हज्या भशेन घालपा ना आनी तोलोय म्हाका दिसता. कित्याक म्हाका थिंगा साथूच मेळ्ळी ना. 36 वर्सां कळ्ळें. ट्रक आहले कितें आहले काबार जालें. पूण अशें म्हणटा की सावथ गोवान वन ऑफ द बेस्ट रेस्टॉरंट सावथ गोवान आहा म्हणून अशें लोक मानता अजून. ते हिंगा ते मडगांव एक आहा आमचें बाणावले रोडार थिंगा आहा
ओके. इन फ्युचर कुंकलीम येऊ शकता. सांगू जायना आतां चल्याले म्हाका इतल्या इत्यान पळयत पडटले पूण म्हगे मनाक सारकें ना अशें म्हगे मनाक कित्याक जाणटो 36 वर्सां म्हाका थिंगा तशी हें मेळ्ळी ना. हांव जर आज हिंगा पावना 50 वर्सां फुडें जाल्यार म्हगे कितें जाता जाल्यार तें म्हज्यान सांगूंक जायना. हांव हिंगा पावलो म्हणून आज हांव सक्सीड जालां अशें म्हूण हांव चिंततां. तर तुमचे बिझनस जर्नी तुम्ही हार्डशीप स्ट्रगल सगळे पळयल्ले आहा. एट द एंड तुम्ही हॅप्पी आहा सद्या. सामको हॅप्पी म्हणून अती हॅप्पी 100% हॅप्पी. कित्याक सांग तुका आतां व्हडलो चलो आहा म्हजो तेजी बरी चेडूं सामकें चड ब्रिलियंट डॉक्टर जालें. आतां अभिमान न्हू म्हगे नात दुसरी राजेशा चली पळय आहा ती लंडनात तेणें LLB केली आनी त्या चलयेचें व्हडले चलयेचें नांव शिखा डॉक्टर शिखा. आनी सेकंड आतां राजेशा चली आहा ती शान्वी म्हणटे पळय आहा तेणें लंडनाक चल्यान घालून तेका LLB करूंक लायली. अमेरिका वचून मास्टर ऑफ लॉ करूंक लायलो. तिका जॉबूय मेळ्ळो पूण मागीर तें फायनली तेका गोंया हाडलें. आनी इस्पिशाल एक कात्रिना म्हणटे पळय आहा तें इस्पिशाल तेकाच लागून गायलें म्हणजे तेका आनी तें फूल बिजनस आहा सद्या. आनी दुसऱ्या ती 10वी पास जाला आतां तें पुना तेगे एडमिशन केलां. म्हणटरीत ही म्हाका इतली हुशारकाय कित्याक म्हजी नात्र खूब कितें शिकलें तें म्हाका मेळना. आनी कितें जाय खावपा पयशे ते कितें तरी आसाय आमचे पूण हें शिक्षणा पळय तितून आनी चड हांव हॅप्पी. थँक्यू सर तुम्ही तुमचो आमकां टायम दिलो म्हणून तूं व्हॅल्यू. काय थँक्यू. तुवें टायम पेड्डे करून तुवें म्हणजे 2 उतरां आयकलें म्हणून.